नमस्कार. 25 तारखेक गोवा विधानसभेचे स्पिकराचें इलेक्शन आसा आनी त्या खातीर आमी सगळे जाण भारतीय जनता पक्ष, मंगो पक्ष आनी 3 अपक्ष अशे सगळे मेळून आज फॉर्म भरपाक हांगा आयिल्ले आसा. एक बरो मनीस बाब गणेश गांवकर हाच्या नांवान भारतीय जनता पक्षान हो फॉर्म भरला. ताका अनुमोदन म्हजे बरोबर बाकीच्यांनी दिल्लें आसा आनी हें इलेक्शन येता त्या 25 तारखेक 11:30 असेंब्ली ओपन जातली आनी हें इलेक्शन थंय जातलें. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण एक बरो गरिबेंतल्यान वयर आयिल्लो मनीस आज स्पीकर पोस्टाक बसता आनी जय तें आमचें 100% आसा. आमी 33 जाण आसा आनी ओपोजिशन फक्त 7 आसा आनी त्या खातीर जैत कोणाचें जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना, कोणाकूच ना. तुमकांय ना आनी आमकांय ना हें म्हाकाय खबर आसा. त्या बद्दल अभिनंदन आमी त्या दिसा करतले, आतां करना.